आरदान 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 सोम्या आरदान. मोगाच्यानो, नातालांचें फेस्त आमी व्हडा दाबाज्यान आचरण करता. कित्याक म्हळ्यार देव बापान आमकां दिल्ली वर्ती काणीक जावन आसा जेजू, ताच्या सुपुताक दिल्ली वर्ती काणीक जेजू जावन आसा आमकां देवान दिल्लें माणीक, आमच्या आस्त बोदीक. देखून ही काणीक देवान दिल्ली काणीक आमकां तें माणीक हें देवबाळ. देखून जेजूच्या जल्माक आमी ही काणीक व्हडा संतोसान, आनंदान, संभ्रमान, उत्सवान, उर्बेन ती आमी स्विकार करया. देखून ह्या नातरांच्या फेस्ता दळा प्रत्येक जावन आमी व्हडा संतोसान ही देवान दिल्ली काणीक स्विकार करया. देवा बापान ताच्या सुपुताक आमकां काणीक जावन दिली आनी जेजू आमचें आमकां आमचें काणीक देवान दिल्लें आमकां माणीक वय. तशें मरये मायन ताच्या सुपुताक आमकां काणीक जावन दिलां आनी असो संकेत जावन क्रिस्मासा वेळार आमी काणीक आदल बदल करता. कुसवार आमी एक आमची मोगाचो गुर्तू जावन एक काणीक जावन आमच्या शेजाऱ्यांक आमी दिता, ती आमकां दितात. आनी आतां आमी SMS घालता, मॅसेजीस करता, ग्रिटींग्स कार्डां घालता आनी तेजे एकामेका आमी उल्हास पाठयता. तशें देखून जेजूचें जेजू आमकां देवान दिल्ली ही सर्गींत हांव देवून आयिल्ली व्हडली काणीक, सर्गींत हांव विशेश काणीक, आपुरबायची काणीक, पवित्र काणीक आनी आनी ती भारी अमूल्य काणीक, चड मोलादीक काणीक ती. देखून देवाचें उतार कितें म्हणटा, ही कितली आपुरबायची काणीक पळया. जुवांच्या वंजेलांत 16 अध्याय 30 आनी 3 श्लोक सांगता, जो सर्गींत हांव देंवता आनी संवसाराक जीव दिता तोच देवाचो उंडो. जेजू जीव दिवंक आयला, आमचो उंडो जावन आयला, ससान जिविताचें खाण जावन तो आमकां आयला. जो सर्गींत हांव देंवता आनी संवसाराक जीव दिता तोच देवाचो उंडो. तांणी म्हळें, सायबा, हो उंडो आमकां सदांच दी. जेजून देवान बापान दिल्ली काणीक आमकां सदांच आमच्या सांगात आसा, सदांच दीस रात इमानुएल म्हळ्यार सदांच आमच्या सांगात आसा. देखून ही एक विशेश काणीक देवान आमकां दिल्ली तसली ही पवित्र काणीक जावन आसा. मोगाच्यानो, ही काणीक जावन आसा. देखून ती ती जावन आसा संपूर्ण काणीक, परफेक्ट गिफ्ट. परफेक्ट गिफ्ट म्हळ्यार ती काणीक संपूर्ण, तातूंत कांय उणें पडना, ती संपूर्ण आसा. जेजू जावन संपूर्ण, तो आमकां समाधान दिता, आमकां बोगसाणें दिता, आमकां संतोश उल्हास तो दिता, आमकां तो गूण करता, तो हिलींग टच गूण करता, तो गूण करता आमकां, तो गूण करता आमकां, तो बक्षिता वय. देखून आनी तो सत्संग जिविताचें खाण जावन निरंतर आमकां सत्संग जिविताचें खाण जावन आमकां घटाय दिता, आत्मीक घटाय आनी सस्नीक जिवीत तो दिता, धैर्य दिता, बळ दिता, उल्हास दिता, सकट दिता. देखून तो परफेक्ट म्हळ्यार संपूर्ण देवान दिली संपूर्ण हेची काणीक काणीक तो जावन आसा. आनी ही काणीक अती अमूल्य, अत्यमूल्य म्हणटा आमी, चड आनी चड अती ती अत्यमूल्य म्हणटा आमी, मोलादीक, मोलादीक काणीक ही, मोलादीक काणीक वय. आतां आमी पळयता, आमी आतां आमच्या घरा आवय न्हावंक येता पयल्यान तिजी कुडकां काडटा आनी ती मोलादीक देखून ती हांगा ती मेजाड्या आनी परत भायर हाडून दवरना, ती व्हरून बिऱ्या भितर दवरता आनी न्हावंक येता. न्हावन जाल्यार परत परत मिसाक येता आनी ती घालता. तशेंच आमी त्यो मोलादीक भांगर मोलादीक तशें, पूण खोरें या दुसऱ्यांक घालून कोयती आमी तितले बरी कपाटा भितर दवरना, काडटा आनी थंय हांगा दवरता. ती मोलादीक न्ही, मोलादीकूच म्हण. देखून जेजूची जेजू जावन आसा मोलादीक, प्रेशस तो गिफ्ट जावन आसा वय. तो कित्याक म्हळ्यार तो सर्गींत हांव देंवल्लो, तें बापान दिल्लें. कोणें दिल्लो? तो बापान दिल्लो. बापाची बापा सर्गींत हांव देव, तो देव मनशा रूप घेतून आमच्या मोगा खातीर जीव दिवंक आयिल्लो. देखून तो तितलो मोलादीक तो जावना आनी तो देवाचो पूत. आनी कित्याक आयला तो? आमची सोडवण करूंक, आमकां जीव दिवन ताच्या अमलीक रक्तान, ताच्या अमलीक रक्तान आमकां बचाव करूंक तो आयला. तो वळवळोन आमकां वळवळान अशें करूंक आयला, तो मरोन आमकां जीव दिवंक आयला, तो पुनर्जिवन जिवन जावन आमकां महिमा दिवंक आयला. कोहली अपुरबायची काणीक बापार दिली. कोणा वरवीं आमकां जीव दिवंक जायत? कोणा वरवीं आमकां पदकां जावन बचाव करूंक? कोणा वरवीं आमकां ससान जिवीत दिवंक जायत? कोणा वरवीं आमकां महिमा दिवंक जायत? कोणा सत्सांच्या स्वर्गाच्या सुखा व्हरूंक जायत? देखून जेजू जावन आसा आमची चड मोगाची आनी मोलादीक अत्यमूल्य काणीक. आनी जेजू जावन आसा मोलादीक मोलादीक माणीक, माणीक तें जावन जावन आसा. आनी थोड्यां कडेन दुडू जमयतात, मस्त जाणां कडेन दुडू जमयतात, दुडू जमयतात, दुडू जमयतात, मस्त दुडू आसा, पूण आत्मीक जिवितांत दुबळीकाय, आत्मीक दुर्बळी, स्पिरिच्युअल लायफ is poor, आध्यात्मीक जीवन शून्य, शून्य, आध्यात्मीक जीवन शून्य. वय आत्मीक जिणी ना, आत्मीक जिणे दुर्बळकाय, दुर्बळकाय, दुर्बळ, भारी दुर्बळ, दुडू जमयता, दुडवाचें आसा. वय तशें देखून आत्मीक जिणी जाय. देखून जेजू आमकां बापान दिल्ली आत्मीक खाणीक, आमकां आत्मीक खाणीक, आमची आत्म्याची खाणीक जावन आसा. मागीर हें पळय, ही देवान दिल्ली खाणीक कोणा वरवीं काडून व्हरूंक जायना. म्हजें जावन ही देवान दिल्ली खाणीक, ह्या ती म्हळ्यार खाणीक कोणा वरवीं काडूंक जायना. पयर एक बाय येयल्यान रडटा, तिका कोणी हाताक धरलें खंय, आतां एकल्यान बायकां जावन देवलो खंय, हाताक धरलें खंय. क्रिस्मासा पळय गेले त्या वर्सा सांजेच्या वेळार इतल्या वेळार बॉम्ब मारता ती गजी मिसायची 25 तारखेर. वय आनी सांजे 6 वरांचेर ती वणींतल्यान निकली तें आनी बायकार जावन देवलो खंय एकलो, आनी एकलो थंय रावलो खंय, एकल्यान घट्ट तिच्या हाताक धरलें आनी बायकार बसले आनी पिड्डू काडली, गोमट्यांतली काडली आनी काणयलें, बायक स्टार्ट केलें, गेली. हिका बॉम्ब मारूंक जायना, उस्वास बांदून इसो बॉम्ब मारूंक जावना, कांय ना. आनी ती आमचे भांगर, आमचे शिंगार, आमचो दुडू सोरून येरांनी काडून व्हरूंक जाता, पूण देवान दिल्ली ही आपुरबायची खाणीक, देवान दिल्ल्या माणीक म्हजे थावन, ही इतल्या मोलादीक खाणीक म्हजे थावन कोणाकच काडून व्हरूंक जायना. तसली आपुरबायची खाणीक देवान म्हाका दिल्या. वय ही आपुरबायची म्हजे थावन कोणाकच काडून व्हरूंक जायना. वय आनी ही खाणीक जावन आसा माणीक. आयक, हांव हेरांक दिवी येत, हेरांनी म्हजे थावन वोडून व्हरूंक जायना, सोरून व्हरूंक जायना, काडून व्हरूंक जायना. ती म्हजे कडेन कठीण म्हज्या हांवें ती मोग केल्ल्या बरी चड आनी चड, हांवें ती मोल दिल्या बरी तो म्हाका मोल दिता, हांवें ताचो मोग केल्या बरी तो म्हजो मोग करता, हांवें ताची इश्टागत केल्या बरी तो म्हजो इश्टागत करता, हांवें ताका आरोवन धरल्या बरी तो म्हाका आरोवन धरता. ही काणी कापुरबायच्या देवान दिल्ली. पूण ही काणी एक विशेश देवान दिल्ल्या काणी घेवचें म्हळ्यार तूं ही काणी हेरांक दिल्ल्या बरीत म्हजें थंय चडटा. मदर तेरेजान जेजूक सगळ्यांक दिलो, जेजूचो मोग तिणें सगळ्यांक, तिच्या जेजूचो मोग वाडलो, जेजूच्या बक्षाणें तिणें सगळ्यांक दिलें, तिच्या थंय जेजूच्या बक्षाणें सोड आनी सोड जालें. वय तिणें गूण करची सकत तिका देवान दिली, सगळ्यांक दिली, तिका गूण करची सकत सोडली, सोडली, सोडली. 1000 जाणां भुरग्यांक, 1000 जाणां भुरग्यांक तिणें ती साकरी केली, आण हाडून शिशू बावणां बांदून तांची साकरी करून ताका बरें केलें. देव जेजून तिका चडयलें, बरें करची सकत चडयली. ह्या विशेश गूण उरल्या खंयच्या इश्टागत ना, उरल्या खंयच्या काणिकेन ना, ही जेजूच्या काणिकेंत आसा. दिल्ल्या तितलें म्हजें थंय चड जाता, ताका दिल्ल्या तितलें म्हजें चड जाता. हांव बक्षाण हेरांक दिल्ल्या तें म्हजें बक्षांची सकत चड येता. ताचो मोग हांवें हेरांक दिले सांग, ताचो मोग म्हजे थंय दोट्टो जाता, 10 वांट्यांनी 100 वांट्यांनी चडटा तो. ही विशेश काणीक जावन आसा. देखून कसली काणीक आमी फाल्यां संभ्रम संभ्रम करता, आचरण करता, खंयच्या मानान आनी गौरवान आमी आचार्य करचें, खंयच्या वैभवान आनी संतोशान हे नातालांचें फेस्त आचरण करचें म्हणून हांव आमी आतां नियाळ करता येता, नियाळ करता येता. वय देखून हे विशेश काणीक देवान दिली, ती दिल्या तितली चडटा. ही जावन आसा आमी काल म्हळ्यार ही जावन आसा काणीक देवान दिली एक मात काणीक आमी आराधन करता, आमी ताका दुंपयता. तो देव देवाक मात दुंप घालचो, आमी ताका दुंपयता फाल्यां, आमी ताका आराधन करता, हर एका दिसा ताका आराधन करता, नमस्कार करता, सरपडोन दनीर सरपडोन ताका आराधन करता. आमी ताका एक काणी मात्र आमी आराधन करूंक उरल्या खंयच्या काय आराधन करना. पूण दोडी दुडवाची आराधन पुजा करतात, आमी निजा देवाक मात पुजा करता. वो दोडी दुडवाक आराधन करतात, दुडवांक वर्शीप करतात आनी दुडवाचें दुडवाक दुडवाक ती पुजा, देवडवाची पुजा करतात. पूण दुडवाची पुजा केल्ली मागीर निराशी जाता, तांचे थंय संतोश वाडना, शांती वाडना, समाधान वाडना, वाडना. मागीर ती एका तराची निराशा, एखादें तेजस्पोर जावंक पावता. आनी जेजूक कोण पळय निज काळजान आराधन करतात तांचे थंय संतोश वाडटा, समाधान वाडटा, स्वस्तिकाय चडटा आनी स्वनियंत्रण चलता. तांचे थंय दया माया मोग वाडोवन येता, वाडोवन येता जेजूक आराधन केल्ल्याक. देखून आमी फाल्यां कोणाक आराधन करचें म्हूण निर्धार करूंक आसा. आमच्या जिणेंत कोणाक आमी आराधन करचें, आं वय आमच्या जिणेंत कोणाक आराधन करचें, कोणाची पुजा करचें म्हणून आमी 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 आमचे फाल्यां निर्धार करूचो. ही देवान दिल्ली काणीक एक मात काणीक आमी आराधन करची, आमी पुजा करची, आमी आमी आमकांच ताका भेटोवची. ही वर्ती काणीक देवान आमकां दिल्ली जावन आसा. देखून वय तशें मागीर ही काणीक सदांच नवी, नित्य नूतना, नित्य नूतना, ever new, ever precious, ever new, सदांच ताजा, सदांच ताजा. आनी ताका आराधन करतना भितर एका तराची एक उल्हास, शांती. ताका आराधन करच्याक आसा आमची मजा, तो सदांच ताजा. ताका आराधन करतना आमकां मेळटा मजा, एका तराची संतोश, उल्हास, आनंद. देखून कितल्या संतांनी दीस रात ताका अर्दान केलें, स्तुती केलें, स्तुती करून ताका वगळसून ताका महिमा दिवन ताका अर्दान करून वो तांचो संतोश सूख संतोष समाधान तांणी वर्तें करून काडलें, दोदोडो तितोडो तांणी करून काडलो वय. देखून आनी ही कार्य म्हळ्यार ही जराणां ही सदांच नवी, ही जराणां it doesn't worn out, doesn't worn out. थोडी कुंभ जाता काणीक दिल्ली, म्हाका कोणें एक वॉच दिल्लें, ताचें वॉच हांवें थोडो तेंप दवरलें, आतां तें चलना, पाड जालां, कुंभ जालां, कुंभ जालां. म्हाका कोणें कॅमेरा दिल्लो, तो हांवें खंय येताना व्हरूंक म्हाका उडास जायना पेटेन दवरलो, तो आतां कुंभ जाला, पाड जाला, भितर पुरा माती केल्या ताका वय. त्यो वस्तू आमकां दिल्ल्यो काणीक दिल्यो, हांव बरी ती मोलाची दिल्ली ना भितर आलो, एक फोटो काडूंक करता म्हाका मागीर मागीर काडया मागीर भितर दवरलो, भितर आतां फोटो काडूंक ना. आतां तें डिजीटल आनी पुराय आयलां, वो कॅमेरा जायना तें ताका घालचें फिल्म आनी पुराय मेळना तशें वय मगाच्यानो. तशें तशें जाल्ल्यान ही काणीक देवान दिली काणीक सदांच नवी, सदांच फ्रेश, सदांच नवी, सदांच आपुरबायेची, सदांच ताका पळय आम जाता, उल्हास येता आनी ताका पळयलो तो मोग वाडटा, आमचो मोग वाडटा, सकत वाडटा तशें. देखून तसली काणयेक दिला आनी तो तो केदाळे सेम तो आसल्या बरीच, काल तो आसल्या बरीत, आज आसल्या बरीत, पर्याय तो आसतोच, काल तोच, आज तोच, पर्याय तोच, तो बदलाना, तो चेंज जायना. Is the same, is same yesterday, same today, same tomorrow, same for ever. सस्ताच्या सता तो तसोच. ताणें म्हाका कालय बक्षिलां, आजय बक्षिता, ताणें म्हजो काल मोग केला, आजय मोग केला, तो ससन म्हाका म्हजो मोग करता. म्हाका ताणें काल गूण केला, तो आजय म्हाका गूण करता. काल म्हाका ताणें आदार दिला, आजय म्हाका आदार दिता. काल ताणें म्हाका सांबाळ्ळा, आजय म्हाका सांबाळून चलयता, मुखार तोच म्हाका सांबाळून चलयता. काल ताणें म्हाका प्रेरण दिलां बरें करूंक, आजय म्हाका प्रेरण दिता, मुखारय प्रेरण दिता. काल ताणें म्हाका मार्गदर्शन दिलां, आजय म्हाका हें वचूं तें कर, हें कर, हें कर डिसिजन काडून तें मार्गदर्शन दिता, फाल्यां म्हाका मुखारय म्हाका डायरेक्शन दिवन तो आपोवन व्हरता. कोलो देव म्हजो, कली काणीक बापान दिल्या, संपूर्ण काणीक आनी मोलादी काणीक. जेजू बाळ आमचें माणीक, जेजू बाळ आमचें माणीक, कली काणीक आमकां बापान दिल्या, तोच सगळें वय तशें मोगाच्या न्हू तो तो. देखून असली बरी संपूर्ण आनी बरिल्ली काणीक आमकां दिल्या. देखून असली काणीक दिल्या देवाक आमी अर्गां दिवया. ह्या 2 दिसां मरयेन सगळ्यो त्यो ह्यो संगती तिच्या काळजान दवरून त्यो आटयल्यो आनी देवाक तिणें अर्गां दिलीं. आमी असले काणीक, असली माणीक बापान आमकां मोगान दिलां, मरयेन आमकां मोगान दिलां, त्या काणीक आमी संतोशान स्विकार करया आनी आनंदान स्विकार करया आनी ताका ताका आमी वरदान करया. बडव्यां सांगाता मेळोवन ताची महिमा गावया आनी गवळ्यां सांगाता मेळोवन ताका नमस्कार करया. आमेन. तुमकां समेज तांकी बागी नातालांचें फेस्त मागता. ಚಿಕಿಪಿಕಿ ಮಿನುಗುತ್ತಿದೆ ಬಾರಲ್ಲಿ ತಾರೆ, ರಕ್ಷಕರೆಮ್ಮ ಧರೆಯಲ್ಲಿಂದು ಜನಿಸಿದ್ದಾರೆ. ರಾತ್ರಿಯಾಗಿದೆ ಪೂರ್ತಿ ಪ್ರಕಾಶಮಯ, ಅನುಭವಿಸುತ್ತಾನೆ ಮನುಜ ಸುಖ ಶಾಂತಿಯ. ಜಿಗಿಬಿಗಿ ಜಿಗಿಬಿಗಿ ಮಿನುಗುತ್ತಿದೆ ಬಾನಲ್ಲಿ ತಾರೆ, ರಕ್ಷಕರೆಮ್ಮ ಧರೆಯಲ್ಲಿಂದು ಜನಿಸಿದ್ದಾರೆ. ರಾತ್ರಿಯಾಗಿದೆ ಪೂರ್ತಿ ಪ್ರಕಾಶಮಯ, ಅನುಭವಿಸುತ್ತಾನೆ ಮನುಜ ಸುಖ ಶಾಂತಿಯ. ಕಿರಿಯರು ಜೊತೆ ಸೇರೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಅವರ ನಮಿಸೋಣ. ರಾಜಾದಿ ರಾಜನಿಗೆ ಶಾಂತಿದಾತನಿಗೆ ಭಕ್ತಿ ಭಾವದಿಂದ ವಂದಿಸೋಣ. ಜಿಗಿಬಿಗಿ ಜಿಗಿಬಿಗಿ ಮಿನುಗುತ್ತಿದೆ ಬಾನಲ್ಲಿ. ರಾತ್ರಿಯಾಗಿದೆ ಪೂರ್ತಿ ಪ್ರಕಾಶಮಯ, ಅನುಭವಿಸುತ್ತಾನೆ ಮನುಜ ಸುಖ ಶಾಂತಿಯ. ಮನದಿ ಶುದ್ಧರಾಗೋಣ, ದುಷ್ಟತನವ ತ್ಯಜಿಸೋಣ. ದಿವ್ಯ ಬಾಲರಲ್ಲಿ ನಾವು ಒಂದಾಗೋಣ, ದೇವ ವಾಕ್ಯ ನಿತ್ಯ ಜೀವಿಸೋಣ. ಜಿಗಿಬಿಗಿ ಜಿಗಿಬಿಗಿ ಮಿನುಗುತ್ತಿದೆ ಬಾನಲ್ಲಿ ತಾರೆ, ರಕ್ಷಕರೆಮ್ಮ ಧರೆಯಲ್ಲಿಂದು ಜನಿಸಿದ್ದಾರೆ. ರಾತ್ರಿಯಾಗಿದೆ ಪೂರ್ತಿ ಪ್ರಕಾಶಮಯ, ಅನುಭವಿಸುತ್ತಾನೆ ಮನುಜ ಸುಖ ಶಾಂತಿಯ.